Welcome back to Ingwa News. The police staff of Altino Panjim showcased an eco-friendly Ganpati Dikhavat this Chaturthi, inspired by spiritual teachings of Sant Taneshwar and Sant Tukaram. The thematic display featuring Vittal Rukmai not only reflect deep devotion but also promoted the message of celebrating the festival in harmony with nature. पयलीं सगळ्या पुलिसांक आनी आमच्या गोंयकारांक चवथीची उर्वरीत परबी पयलें म्हळ्यार आमचो हो गणपती देखावो आतां इको फ्रेंडली आहा. आमी अशें कांयच अशें प्लास्टीक बीन यूज करनात जे कारण की इकोसिस्टमीक त्रास जाता तशें. पयलीं म्हाका देखावो आमी गोरा कुंभाराची थीम घेवन हो केला सगळो देखावो आनी प्रिंटींग ज्ञानेश्वर आनी संत तुकाराम आमी दाखयल्लो आसा. आनी जे आमचो गोरा कुंभार जो विठ्ठलाच्या भक्तीन मग्न जाल्लो आसता आनी ताका तेजी भुरगो तो तेजे कडेन सांबाळून दवरला. ताका इतलें कांयच खबर नासना की तो आपल्या पांयां कडेन येवन तेजे पांया पोला पडटा. तो विठ्ठलाच्या भक्तीन सामको मग्न जाल्लो आसा. तो आमी एक कॉन्सेप्ट दाखयल्लो आसा आनी सगळें आसा तें डेकोरेशन आहा तें सगळें आमच्या पुलीस स्टाफानूच केल्लें आसा. टोटल कितके स्टाफ इनवॉल्ड आसा हितून आमी म्हळ्यार मेन आर्टिस्ट अशे 30 जाण आशिल्ले आनी आमचे कडेन सपोर्टींग स्टाफ आशिल्लो न्यू पास आवट जाला ते स्टाफ आशिल्ले. टोटल कितके दीस आदी तुमी स्टार्ट करताय? आमी एक 15 दीस लागले आमकां स्टार्ट करपाक. आनी मेजर मटेरियल तुमी कितें यूज केला? मेजर मटेरियल आमी कार्डबोर्ड यूज केला, न्यूजपेपर आनी बांबू आनी माडयो यूज केला. आनी अशें ना की आमी कट करून कितें हाडलेलें अशें कांय ना. सगळे माडयो आहा त्यो फाटल्या दिसांनी वारें पडलेल्यो आसा पळय यूज जाल्लेल्यो आहा पळय त्यो हाडला आनी ते फॉरेस्टासून ते कट करून उडयता बांबू पळय ते हाडला आमी. आनी मेन म्हळ्यार ते कुट्टे हाडला ते आमी स्क्रॅपानसून हाडला आनी तांकां सांगलां की हे यूज आमचे डेकोरेशन सगळें रिटर्न व्हरोन दिता म्हणून. आनी तुमी लायटींग इफेक्टूय दिल्ले आहा आनी बांय दाखयला तुळस दाखयला तेज्या बद्दल आमकां सांगचें. लायटींग इफेक्ट म्हळ्यार आमचे फूल लायटींग आहा ते आमचे इलेक्ट्रिशनान बरे भशेन दाखयला आनी तुळस दाखयला पळय ती कशी दाखयला आमी हो एक पयलूचो असो गांव कसो दाखयला आनी त्या गांवांत जे लोक कशे आसताले तशे तुळस बीन कशी आसताली तशेंच आमी ते पेंटिंगूय बीन तशेंच दाखयला. आनी ती बांय दाखयला आमी ती घरा मुखार ती बांय कॉन्सेप्ट कितें आहा ती भुरगो तेज्या फुड्यान गोरा कुंभारा कडेन दवरून ती उदक हाडूंक वयता आनी ती येता म्हणल्यार ते पांयां कडेन तो भुरगो जो आसा तो गोरा कुंभाराच्या पांयां कडेन येता आनी तो कॉन्सेप्ट दाखयला आमी. हांगासून कितकी वर्सां जाली तुमी हो देखावो करता? म्हाका एक 8 वर्सां जालीं हांगा आसता. हेज्या पयलींच्यान आहा ते की 8 वर्सां ना जाली? ना पयलूच्यान ना. तुमचो मॅसेज कितें आसतलो गणेश चतुर्थीचो? आमची मॅसेज म्हळ्यार एकूच की सगळ्यांनी इको फ्रेंडली करचें. प्लास्टीक थर्माकोल हो यूज करचो न्हू ज्या कारण सगळे कडेन प्लास्टीक जाता आनी एनवायरमेंटाक इफेक्ट जाता. सो तुमचो 11 दिसांचो गणपती आहा आनी कितें एक्टिविटीज आसता हांगासर? रांगोळी कॉम्पिटिशन आसता आनी ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन